थर्ड डिस्ट्रिक्ट म्हणटा थोडे जाण आपणाचे हें दाखोवपाक जेन्ना सीएमा मेवले ते हाडटा म्हटलें ते कितें हे काम हो श्रेय तुमकां बसपाक नाका कशें आमकां श्रेय घेवपाक नाका पूण थोडे घेता मुख्यमंत्र्या कडेन रमेश तवडकर जी गेले आमचे सभापती हांव गेलो आनी हे आमी निलेश काब्राल आमी एकठांय येवन हें डिसिजन घेतलें की जे पयलीं फोंडा जाताले आमी म्हणजे मुख्यमंत्र्याकय दिसलें की जर हो जिल्लो आमकां तिसरो जिल्लो जालो जर जाय जाल्यार तो फोंडें जावचे परस उपयुक्त खंय जातलो की हांगा जातलो ह्या 4 तालुक्यांचो म्हणजे एक कारण कितें आसा एक वेस्टर्न घाट्स आसा ताजे ज्यो स्किम्स आसात त्यो आमकां डेवलप करपाक बरें मेळटलें दुसरी गजाल आसा आमकां ज्यो ट्रायबल डॉमिनेटेड जे 4 तालुका आसात ते म्हणजे धारबांदोडा केपें सांगे आनी काणकोण ट्रायबल लोकांच्या खातीर डेवलपमेंटा खातीर सरकारा कडेन अनेक योजना आसात आनी त्या योजनेंतल्यान ट्रायबल रिसर्च सेंटर किंवा आमचे कुणबी हँडीक्राफ्ट विलेज हे संकल्पना आमकां मुखार येतात आमकां एक फंडींग सरकारा कडच्यान मोठ्या प्रमाणांत ट्रायबलांच्या उत्कर्शा खातीर मेळपाक शकता वेस्टर्न घाटाच्या डेवलपमेंटा खातीर अश्यो अनेक स्कीम घेवन ह्या जिल्ल्याचो म्हणजे डेवलपमेंट फास्ट जावपाक शकता आतां गोश्टी आसात की डिक्लेअर केले तेन्ना पयलीं खुबशे जाण ओगे आशिल्ले पूण आतां जाले त्या बरोबर धांवत येतात आनी आपल्या भितर स्पर्धा करतात ते बरोबर न्ही आमी शांतपणान चिंतपाक जाय म्हज्या सांग्यार वेले जर जाय जाल्यार धारबांदोड्याच्या किंवा आमच्या काणकोणच्या लोकांक त्रास जावपाक जायना कारण मदलो जागो जो आसा सगळे तालुक्यांक एकठांय सेंटर प्लेस जर आतां तुमी नकाशाचेर पळयलो जाल्यार तो केपें मेळटा लॉजिस्टिकली पयलीं सावन केपें सब डिस्ट्रिक्ट म्हूण जाल्लें आसा पोर्तुगीज तेंपारय सगळीं ऑफिसां आसा तीं केपें आसतालीं आमी काम्र म्हणटाले कादय म्हणटाले काम्र म्हणजेच म्युनिसिपालिटी कादय म्हणजेच आमचे जेल ह्यो सगळ्यो पोर्तुगीज तेंपारय हांगा आशिल्ल्यो म्हणून हांव म्हणटा की पोर्तुगीज तेंपार जातकच गोंय स्वतंत्र जातकच आमकां थी सगळीं जीं ऑफिसां ती परत मेळपाक लागलीं केप्यांक भितर जेल जाली ज्या वेळार काणकोण नासताली किंवा धारबांदोडा नासताली somebody wants to take a credit of this तुम्ही केला क्रेडीट घेता ते घेवनय कारण त्या तांचे भितरच सारकें न्हू सारकें आसा ना तें तांकां खबर आसा जेन्ना सत्तेर आसा तेन्ना कोणाची याद जायना सत्तेर ना जातकच खंय तरी खूब मोठ्या पेपरांनी ताजे जळकोवपाक येवपा खातीर हे सगळे प्रयत्न आसात पूण तुमी कोणाक हिंड माता बाबू ना बाबू जावं कोणी जावं कशें जे येवन डेलिगेशन येवन लोकां मदीं एक चळवळ निर्माण करपाचो आतां सांग्यावेल जेन्ना कुडचड्या वेले म्हणटाले कुडचड्या वेले येवन मेळपा लागतले म्हणटा कितें की आमचे की हांगाच दुकानकारांचेर अन्याय जातलो दुकानकार ह्या सगळ्याकच आसा धारबांदोड्या आसा काणकोणय आसा सांगेरय आसा सो दुकानदारांचेर अन्याय जाता जर जाय जाल्यार सगळे दुकानकार म्हणटले की धारबांदोड्याचे म्हणजे हो कॉन्सेप्ट पळय दुकानदारांचेर अन्याय जाता आनी कितें जाता हें बरोबर न्ही सो तुमी कितें म्हणूंक सोदता की कितें बरें जाता तें पळय फोटो काडनाका म्हणजे हांव म्हणटा की म्हजे सांग्या वेले हांव एखादे वेळ कांय लोकांक दिसतलें की हांव सांग्यार कित्याक म्हणना काय म्हणून सांग्यार बाजूक पडटा न्ही तो सगळ्याक थी वचचे परस आमी सांग्या वेले आमकां पास जातलो मडगांव जर येतलो आनी पयलींच्या डिस्ट्रिक्टा कडेन येता जर जाय जाल्यार आमकां केपेंच्यानूच येवचें पडटा म्हणटकच हो जागो आसा तो आमकां सगळ्यांक म्हणजे सेंट्रली लोकेटेड आनी लॉजिस्टिकली बरो आसतलो आनी पयलीं सगळीं ऑफिसां आसा ती स्थित आसा आनी सरकारा कडेन ती जागा आसा मुख्य म्हणजे सरकारा कडेन ती स्वताची आमदार आसतना हें कांय करूंक ना तेन्ना फोटो काडटा हांव भाशा करना ओके